Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जेन्ना आमी गाडी घेतले किंवा कोणी गाडी घेतले तेन्ना जी गाडी कंपनीची गाडी येता ती कंपनीची गाडी तशीच चलोवपा पडटा. जर तूं मॉडिफाय करतलो जाल्यार RTO कडेन परमिशन घेवपाक जाय. मॉडिफाय करतरी RTO दाखोवन ती रिपासिंग करची पडटा. पूण आमच्या गोंयांत खूब कडेन कितें केलां लोकांनी की गाडयेचे जे टायराची रीम आसा ही टायराची रीम चेंज केल्या आनी मोटे टायर घाल्यात आनीक बॉडीच्या भायर कायद्यान खंयच्याच गाडयेचे टायर आसपाक जायना असो कायदो सांगता. पूण खूब लोकांनी आपली गाडी मॉडिफाय करून मोठी डिस्कां घालून जो टायर आसा तो 5 ते 6 इंच गाडयेच्या भायर घाला आनी ताका लागून जे गोंयांत एक्सिडंट जातात ते मेजर कारण हें आसा. कारण जेन्ना तूं गाडयेचो टायर भायर काडटा तेन्ना तुज्या गाडयेचो चलयतना जजमेंट चुकता किंवा मुखाल्ल्यान जी तुजी पर्यंत गाडी येता ताचो जजमेंट चुकता आनी ताका लागून वारंवार एक्सिडंट जातात आनी खुबशे लोकांचे हातपाय मोडटात किंवा खूब लोकांक मृत्यू येता. आनी तेन्ना जेन्ना एक्सिडंट जाता आनी जेन्ना तुवें टायर भायर काडल्या किंवा गाडी मॉडिफाय केल्या जाल्यार इन्शुरन्स कंपनी तुका 1 रुपया सुद्दां इन्शुरन्स गाडयेचो दिना कारण तुवें परमिशन नासतना मॉडिफाय केल्या म्हणून. आज गोंयांत खुबशे गाडयो मॉडिफाय केल्यात. काही लोकांनी गाडयाचे टायर भायर काडल्यात आनी हांकां आडोवन फायन मारपाची किंवा अरेस्ट करपाचें काम जें आसा तें RTO डिपार्टमेंटाचें आसा. पूण RTO डिपार्टमेंट गोंयांत तशी एक्शन घेना, कोणाक भिवन घेना, कित्याक घेना आनी जो मनीस कायरातान घेता ताजेर कित्याक कारवाय करना हें लोकांक एक अजापाची गोश्ट दिसता. कारण आयज विदावट हेल्मेट, विदावट सीट बेल्ट आनी बाकीचे जर तुजे डॉक्युमेंट्स ना जाल्यार RTO तुका आडोवन हजारांनी फायन मारता. पूण जे कायद्यान रॉंग आसा, जे कायद्यान बसना तरी आसतना लोक करतात आनी ताका लागून एक्सिडेंट जावन लोक मरतात किंवा लोकांचे हातपाय मोडटात. असल्या लोकांचेर RTO कित्याक कारवाय करना अशें लोकांनी अजाप व्यक्त केला. आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की RTO डिपार्टमेंट जे आसा ताणें कायद्याचें रक्षण आनी संरक्षण करचें अशें लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.